कॉमस्कोर नुसार आता ई सकाळ डॉट कॉम आहे देशातील नंबर एक ची मराठी न्यूज वेबसाईट. प्रत्येक अपडेटसाठी ई सकाळ डॉट कॉम ला नक्की भेट द्या. म्हापशेच्या घाटेश्वर नगर वाठारातली 11 बेकायदेशीर दुकानां म्हापशे पालिकेन सील केली. गरजेचे वेपार परवाने आणि परवानगे बगर चलपी वेवसायाचेर पालिकेन कारवाय केली. पालिकेचे मुख्य अधिकाऱ्यांच्या आदेशाप्रमाण पालिकेच्या कामगारांनी ही कारवाय केली. पालिकेच्या परवानगे बगर दुकानां उघडली जाल्यार संबंधिताचेर कडक कारवाय करतले म्हणून पालिकेन इशारो दिला. पयलीं फायनल नोटीस ते डिमॉलिशनाक घातली. आतां ही बिजनस चलता म्हणून म्हाका ही ऑर्डर केली दिली. त्या प्रमाणे हांवें 11 शॉपांक सील केली. 11 शॉपां सील केल्ले. कोण पेटिशनर आसलो तो, कोण कंप्लेनंट आसलो? कंप्लेनन ताचो गडेकर बी आसलो. एक्झॅक्ट म्हाका तितकें ना सरान ऑर्डर काडल्या त्या प्रमाणे आमी इम्प्लिमेंट करताले. सो आयज कितली शॉपां टोटल सील जाता? 11. टोटल 11 शॉपां सील जाता. हे इलिगली म्हणून तेंच्या कडेन एक्टिविटी करूंक दिना. बिजनस एक्टिविटीज तेंच्या कडेन कितें लायसन, ट्रेड लायसन कितें कांय ना अशें? हें एक मुख्य कारण तेजें. ओके, आनी टोटल आनी कितली शॉपां आसा ह्या वाठारांत सील करपाक? थोडी आनी ह्या आतां सद्या ऑर्डर काडल्या ती 11 शॉपां. 11 शॉपां. टोटल 22 कितें आसतली. टोटल 22 आसा. टायम टू टायम ती काडटले. कसलो धंदो रे तुमकां? जॉब कसलो जॉब दिला तुमी? आं, आमी धंदो काडला त्या धंद्याक तुमी आमकां हें येतात. आं, म्हण कितें म्हणा गव्हर्मेंट, म्हण कितें म्हणा करता हो? लोकांचे पड भरता पळय ताका तो आदार दिना मरे आमकां. कितें करपाचें आमी सांग पळया. गेल्या फावट गेले, गेल्या फावट आठ तुका खबर आहा, तूं येयल्लें आमकां हें करपाक. कितें नाका जालें. हांव म्हणटा नाजाल्यार बंद करा चला आनी इशूज नाका. हो, ते म्हणटा हांकां. आतां कितें जालां आयज? आयज आतां कितें केलें ते हांव न्हू तेंचे दिवसा घरान कितें सांगलेलें, कितें ही शॉपाक सेफ आहा म्हणून. आनी 18 वर्सां जालीं शॉपां सेफ आहा ती. आनी आतां तुमी परत कितें लॉक मारून येयला ते? कितली शॉपां टोटली? थोडी इले आनी सगळी सेफ आहा म्हणून सांगलें. सगळी सेफ आहा म्हटलेली. सेफ म्हणजे कितें? ट्रेड लायसन, लायसना बीन कितें आसा? म्हाजे आहा टेंपररी लायसन आहा. Temporary. तांकां आतां दाखय, तेंची रिन्यू करूं ना मुन्सिपालिटीन. हांव कितें करूं सांग? बरें बरें, कसो झगडटलो तेंची सांग. आतां तेंकां कितें मारपाचो हांव? तुमकां आतां कायदो नोटीस घेतलो मरे हांव मागीर. आयज सील करपाक गेलो पळय मुन्सिपालिटी, तेन्ना करूं तुमकां काय मरे? सिलिंग बी बरें, फोटो म्हणून घेतलेलो हांव. नोटीस बीन कितें दिला? सील मारता, सील मारता, खाली सील मारता तर. फाटल्या फावटी नाका ना, हांव फोटो उडयतलो ते. फाटल्या फावटी सील मारलें, मागीर काडलें न्हू. काडलें न्हू. मागीर आतां कितें मड्या मारूंक येयला ते सील? ते कितें प्रॉब्लम ते मेजून करून गेला मरे. ते सील काडले मारता म्हाजें शॉप. म्हाका आतांची शॉपाची म्हाका लागना, म्हाका पयलीं शॉपार लागता. ही शॉपां पयलींची आहा न्हू. आतां तांकां सगळें मारून दा सील. सील मारिना हांव मागीर मोडटलो धरून. आतां तेंचे फुडें मोडटलो हांव. आतां भेरिता मरे आमी, नाल्यार आमी जीव दिता धरून. नाल्यार उजोल येता शॉपाकूच धरून. आतां म्हाजें कितें गेलें आतां? कितलें मागीर कंट्रोल करपाचें सांग.